नमस्कार सगळ्या रायच्या राय बरोबर राशोल कामुल्ली लोटलेच्या भावा भयण पहिली सुवातेर आज कोकण्यांचे नवे वर्स संवसार पाडवो ताजी तुमकां परबीं फाल्यां आमच्या मुस्लीम भावा भयणाची ईदाची आजच तुमकां परबीं राय अशें म्हणटात की ह्या गांवचें नांव पडलें ते विजयनगराचे कदंबाचे साम्राज्य आशिल्लें आनी कृष्णदेवरायाच्या नांवा वयल्यान पूण राय म्हणल्यार कोंकणींतल्यान राजा आनी ह्या गांवचे एक फेस्त आख्ख्या गोंयभर फामाद आनी ते म्हणल्यार कणसांचे फेस्त. दोन कडेन जाता कणसांचे फेस्त, एक राय आनी दुसरें ताळगांव. हांव मूळ काणकोणचो, पत्रकार म्हणून कामा खातीर पणजी गेलो 1990 भितर 1990 वर्सा आनी मागीर पणजे भितर फ्लॅट नाशिल्ले, फ्लॅट घेतलो ताळगांवांत. ताळगांवांकय कणसांचे फेस्त जाता. प्रॉब्लेम असो जाला भावानो आनी भयणानो, हे कणसाचें फेस्त, ही कणसां भाताची, ही भाताची कणसां शेतां भितर रोवन तातूंतले कणस व्हरून पयले गव्हर्नराक पसून दिवपाचें. राजभवनाचेर आतां राजभवन आसा, पयलीं पुर्तुगेज तेंपार गव्हर्नर आसतालो तो थंय रावतालो. ती परंपरा अजून चालू आसा. प्रॉब्लेम एकच जाला, कणसां पिकोवपाक ताळगांव शेतांच उरलीं नात. शेतां दिसान दीस काबार जायत आसात, शेतां पुरोवन बिल्डिंगो येत आसात. कणसांच्या फेस्ता खातीर फाल्यां दुसऱ्या गांवांतल्यान कणस हाडचे पडटले अशी परिस्थिती ताळगांव गांवाचेर आयली. कणसांचे फेस्त करपी शेतकार हो ह्या गोंयच्या कणसांचो राय, तो राजा. त्या कणसांचो राजा, त्या शेताचो राजा, ह्या भुंयेचो राजा. आज त्या कणसांच्या राजाक ताळगांवा भितर कणस सोदचे पडटा. ही परिस्थिती दुसरे तितलेच फामाद कणसांचे फेस्त जावपी राय गांवाचेर येवची न्हय. देखून ही आयची सभा. आयची सभा ही आमचे खातीर न्हय, दोन मास्कारेनेस एकठांय जाल्यात. एक तुमच्या रायचो रॉक मास्कारेनेस आनी दुसरो म्हाका दिसता मूळ सांगेचो फातोड्डेच्या गांवांत रावता जॅक मास्कारेनेस. आनी ते येवन ही सभा घेतात फुडल्या पिळगे खातीर, आमच्या भुरग्यांक नातरां खातीर. जंय कणसांचो आज राजा आशिल्ल्या रायच्या मनशाक फाल्यां कणस सोदपाक न्हय हुपून त्या वटेच्यान शिरोड्या आनी बोरये वचचे पडचे न्ही म्हणून. ही परिस्थिती कळची, आमी जाणून घेवची आनी ही परिस्थिती येवची न्हय म्हणून कितें करचें ह्या गजाली खातीर ही सभा. देखून ही सभा ज्यांनी आयोजीत केल्या तांकांय परबीं. आनी कसलोच ट्रान्सपोर्ट अरेंज करनासतना तुमी आपआपल्यो गाडयो घेवन, मोटरसायकली घेवन वचलोत ह्या सभेक तुमी हांगा रावल्यात हे दोळच्यान आयकतात. देखून तुमकांय बी परबीं. भावानो आनी भयणानो, ह्या गोंयांत 20 वर्सांचो एक इतिहास आसा. पुर्तुगेज जेन्ना आशिल्ले तेन्ना पुर्तुगेजांनी 450 वर्सां राज्य केलें. तातूंत भितर राजेशाही आशिल्ली, राजा आशिल्लो. ती राजेशाही काबार करून 1910 वर्सा पुर्तुगालाक
रिपब्लीक आयले. रिपब्लीक आयले आनी राज्य लोकांचें जालें. पूण तें राज्य चड ते तिगलें ना. परिस्थिती बिगडत चल्ली आनी ती परिस्थिती जाग्यार घालपा खातीर, आर्थीक परिस्थिती, इकॉनॉमिक सिच्युएशन जाग्यार घालपा खातीर सालाझार ह्या इकॉनॉमिस्टाक, आंतोनियो सालाझार ह्या इकॉनॉमिस्टाक हाडलो. फायनान्स मिनिस्टर जावन ताणें पुर्तुगालाची आर्थीक परिस्थिती जाग्यार घाली. पुर्तुगाला बरोबर ताज्यो कॉलनीज आशिल्ल्यो, गोंया सारक्यो आफ्रिकेक आशिल्ल्यो त्योय जाग्यार घाले आनी तो पुर्तुगालाचो प्रायम मिनिस्टर जालो. प्रायम मिनिस्टर जालो त्याच दिसाक रिपब्लिकान जितलेंय फ्रीडम दिल्लें तें सगळें फ्रीडम ताणें काबार केलें. सगळें फ्रीडम चेपलें. सो मच सो की सादें म्हणजे कांय उलोवपाक मेळनाशिल्लें सरकाराच्या आड, कांय बरोवपाक मेळनाशिल्लें सरकाराच्या आड. प्रत्येक गजाल सेन्सर जाताली. गोंया भितर पसून पोर्तुगीजांच्या आड जें स्वातंत्र्याचें झूज जालें त्या झुजाचेर येवपी पत्रां पसून सगळीं, जर्नल पसून सगळे आनी न्यूज पेपर पसून सगळे बॉम्बेच्यान लिपचोरिया हाडचे पडटाले. सादें वेडिंग इन्विटेशन काजराचें जर आमंत्रण आसत जाल्यार तें पसून सेन्सर जातालें. इतली परिस्थिती आशिल्ली, लोकांक उलोवपाक मेळनाशिल्लें. हें जालें 1926 वर्सा, 1926, जेन्ना सालाझार आयलो आनी सालाझारशाही सुरू जाली. बरोबर 20 वर्सांनी 1946 गोंयांत राम मनोहर लोहिया आयलो आनी तांणी सांगलें हें बॅन जें आसा उलोवपाचें तें आपूण मोडटलो. आनी तें बॅन मोडपा खातीर 18 जून 1946 ह्या दिसा तो मडगांवां आयलो. पावस पडटालो. त्या पावसा भितर पसून 5,000 लोक तेन्ना त्या तेंपार मडगांवां एकठांय जालो आनी थंयच्यान स्वातंत्र्याचें झूज, गोंयच्या मुक्तीचें झूज सुरू जालें. साश्टीच्या लोकांचो खूब मोठो वांटो आसा ह्या गजाली भितर आनी ह्या स्वातंत्र्याच्या झुजा भितर. 1946 जालें तें स्वातंत्र्याचें झूज येदें व्हडलें जालें. त्या झुजाक लागून 1961 वर्सा गोंय स्वतंत्री जालें आनी भारतांत विलीन जालें. भारतांत विलीन जालें खरें, पूण तेन्ना एक विचार चलतालो की गोंय काडून महाराष्ट्रांत घालपाचें. गोंय महाराष्ट्रांत घालपाचें. थोडे लोक म्हणटाले की ना, गोंय वेगळें दवरपाचें. ह्या गजालीचेर बरोबर 20 वर्सांनी आफ्टर 1966 1966 वर्सा गोंयाक ओपिनियन पोल जालो. त्या वेळार दोनूच चिन्ह आशिल्लीं, फूल आनी दोन पानां. दोन पानां म्हणल्यार गोंय वेगळीं दवरया आनी फूल म्हणल्यार महाराष्ट्रा भितर गोंय घालया. तेन्ना गोंयचो लोक सगळो एकठांय जालो. अश्योच मिटिंगो वचत थंय आनी असोच प्रचार वचत थंय आनी तातूंतल्यान मतदान जालें. आनी त्या मतदानांतल्यान 1966 वर्सा जी चळवळ सुरू जाली ताचे नंतर ओपिनियन पोल आशिल्लो तो 16 जानेवारी 1967 त्या दिसाक गोंयकारांनी मतदान केलें आनी मेजॉरिटी लोकांनी गोंय वेगळें उरचें म्हूण मतदान केलें आनी आमचें गोंय वेगळें उरलें. 1966 वर्सा दुसरी क्रांती जाली 20 वर्सांनी. पयली लोहियाची 1946, मागीर 1966 वर्सा ओपिनियन पोलाची. पूण आमी आशिल्ले युनियन टेरिटरी. आमकां घटक राज्याचो, स्टेट हुडाचो स्टेटस नाशिल्लो आनी आमची आवय भास कोंकणी राजभासय जाली नाशिल्ली. ताजेर परत बरोबर 20 वर्सांनी सुरू जालें दुसरें तिसरें झूज. तें म्हणजे कोंकणी राजभाशेचें आंदोलन 1986 वर्सा. आनी त्या 86 वर्सा येदें व्हडलें हिस्टॉरीक, इतिहासीक स्वरुपाचें आंदोलन जालें. लाखांनी लोक आझाद मैदानाचेर जालो आनी ताचे खातीर अश्योच गांवांनी मिटिंगो जाल्यो आनी त्या मिटिंगांतल्यान लोक चवताळीन उठलो आनी तातूंतल्यान 4 फेब्रुवारी 1987 दिसा गोंयची राजभास कोंकणी जाली बरोबर 20 वर्सांनी. ताजे नंतर 30 मे 1987 गोंयांक घटक राज्याचो दर्जो मेळ्ळो. गोंय राज्य जालें. आमचे सीट आशिल्ले 28 सीट्स ते 40 जाले. आमचे आमदार गेले आनी आमदार वचून थंय गोंयचें प्लॅनिंग सुरू जालें. गोंयचें प्लॅनिंग चलतालें. ज्या प्लॅनिंगा खातीर रिजनल प्लॅन करताले,
10 वर्सांचो रिजनल प्लॅन आणि तातूंत भितर खंय खंय घरां बांदची ते सेटलमेंट झोन मागीर फॉरेस्ट झोन एग्रीकल्चर झोन अशे तरेचे वेगवेगळे झोनींग करपाचो हो रिजनल प्लॅन 10 वर्सांचो काँग्रेसीचे राज्य आशिल्लें बाबूश मोन्सेरात टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर आशिल्लो ताणें 2011चो प्लॅन करपाक घेतलो रिजनल प्लॅन आनी तातूंत भितर आख्खें गोंय तांबडी करून सोडपाचें आख्खें गोंय वचत थंय बिल्डिंगो वचत थंय सगळीं रानां मारपाची शेतां बरोवपाची असल्या तरेचो प्लॅन केलो आनी भायले लोक येवन हांगा बिल्डिंगो घेतले बांदतले अशे तरेचो प्लॅन केलो ताजेर बरोबर आफ्टर 1986 2006 भितर बरोबर 20 वर्सांनी एक मोठें आंदोलन जालें गोवा बचाव अभियानाच्या नांवान अश्योच मिटिंगो जाल्यो आनी त्या मिटिंगांतल्यान मोठें आंदोलन जालें आनी अशी परिस्थिती की सरकाराक झक मारीत तो आंदोलन लोकांच्या एकवटाच्या मुखार मान बागोवन तो रिजनल प्लॅन स्क्रॅप करचो पडलो आनी तातूंतल्यान नवो रिजनल प्लॅन जालो चार्ल्स कुरोया सारक्या आर्किटेक्टान एक बरो प्लॅन आमकां दिलो रिजनल प्लॅन 2021 जो अजून पर्यंत आसा 1926 वर्सा सालादार सत्तेर आयलो 20 वर्सां भितर लोहिया येवन स्वातंत्र्याचें झूज सुरू जालें ताजे उपरांत 20 वर्सांनी 1966 भितर 1966 गोंयचो ओपिनियन पोल जावन आमी गोंय वेगळें राखून दवरलें ताजे उपरांत 1986 भितर आमी आमची मायभास कोंकणी राजभास केली घटक राज्याचो दर्जो घेतलो ताजे खातीर आंदोलन केलें आनी गोंय आमचें राखून दवरलें गोंयचें अस्तित्व राखून दवरलें ताजे उपरांत गोंय परत पावणेर काडपाचें केलें तेन्ना 2006 भितर रिजनल प्लॅनाचें आंदोलन जालें बरोबर 20 वर्सांनी आनी आमी आमचो रिजनल प्लॅन गोंय काबार करपाचो स्क्रॅप करून नवो रिजनल प्लॅन हाडलो 2006 नंतर 20 वर्सांनी येता 2026 हे वर्स आनी ह्या वर्सा परत गोंयकार जागृत जावपाक लागला उठपाक लागला कारण गोंय पावणेर काडून वचत थंय गोंयांक कॉन्क्रिटीकरण करपाचें काम चल्लां 2006 उपरांत जो रिजनल प्लॅन आयिल्लो चार्ल्स कुरोयाचो त्या रिजनल प्लॅना प्रमाणे कांयच बदलपाक जायना नवो रिजनल प्लॅन येयसर वा 10 वर्सां त्या वेळार 2018 वर्सा जेन्ना विजय सरदेसाई टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर आशिल्लो ताणें एक नवी लूप होल घालें त्या टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग एक्टा भितर जाचे ताका 16B म्हणून आनी त्या 16B भितर कोणाचे खंय कितें एरर आसात जाल्यार ते एरर जाग्यार घालपा खातीर लोकांनी एप्लिकेशन करचें आनी कितें रोखबा कितें एरर आसले ते एरर सारके करचे लोकांनी एप्लिकेशन करची अशें म्हणून आनी त्याच्या नांवान परत सगळी जमनी ज्यो सेटलमेंट करपाक जायना सेटलमेंट झोन करपाक जायना ते सेटलमेंट झोन करपाचे ताणें सगळें कारस्थान केलें विजय सरदेसाईची मिनिस्ट्री गेली बाबू कवळेकार मिनिस्टर जालो आनी त्या काळा भितर तुमी जाणात कितली एप्लिकेशन आयली आसतली जवळ जवळ 5,500 एप्लिकेशन सगळी एप्लिकेशन लँड झोन चेंज करून सेटलमेंट करपाचो आनी बिल्डिंगो बांदपाच्यो आनी जमीन कितली ओवर 2 crore lakh स्क्वेअर मिटर्स 2 कोटी परस चड स्क्वेअर मिटर हे प्रकरण कोर्टांत गेलें कोर्टान ताचेर ऑब्जेक्शन घेतलें सांगलें हें कायदेशीर ना सरकाराक झक मारीत 16B फाटीं घेवचें पडलें मनोहर पर्रीकार गेलो तेन्ना हें बील आयिल्लें ताजे नंतर मनोहर पर्रीकार भायर पडलो प्रमोद सावंत CM जालो BJPचें सरकार मुखार गेलें 2022 भितर नवें सरकार आयलें इलेक्शन जावन डॉक्टर प्रमोद सावंताचें सरकार मुखार आयलें विश्वजीत राणे टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर जालो तोपर्यंत 16B आशिल्लें ते 16B आनी ताची एप्लिकेशनां भायर पडिल्लीं विश्वजीत राणेन नवें भावंड हाडलें ताजो भाऊच 17-2 कंटेंट इज सेम आणि इंटेंट इज ऑल्सो सेम लँड कन्वर्ट करपाचे सेटलमेंटा खातीर
रानां काबार करपाची, दोंगर काबार करपाचे, शेतां पुरोवपाची, सॉल्ट बॅन पसून पुरोवपाचे, अशे तरेन सगळो प्लॅन केलो आनी 17(2) अंडर एप्लिकेशन्स येवपाक लागली आनी ही एप्लिकेशन्स आयली जवळ जवळ 88 लाख स्क्वेअर मिटराची. ह्या 88 लाख स्क्वेअर मिटरा भितर जेन्ना परत कोर्टाक गेले आनी लोकांचोय बोवाळ जालो आनी हे विधानसभेन पास केल्या, फक्त एक सरकारान न्हय, सगळ्या लोकांनी, सगळे आमदार आशिल्ले ते आमदार थोड्यांनी प्रोटेस्ट केल्ल्या भशेन भायर गेल्ल्या भशेन दाखयले, थोड्यांनी भितर रावले आनी सगळ्यांनी मिळून चड आवाज करनासतना पास केले आनी पास करून तातूंतल्यान जवळ जवळ 88 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन कन्वर्ट करपाची फॉर सेटलमेंट सगळो करार जालो. प्रकरण कोर्टात गेले, कोर्टान सांगले की 17(2) अंडर जे रुल्स अँड रेग्युलेशन्स केल्यात इट इज कम्प्लिटली अनकॉन्स्टिट्युशनल आणि त्यांना हे 17(2) वचपाक जाय. हायकोर्टाच्या निर्णयाचेर आता सरकार सुप्रीम कोर्टात गेला आणि सुप्रीम कोर्टा मुखार केस आसा 17(2) ची. ताका लागून ती एप्लिकेशनां सगळी कुशीक पडपाक लागली म्हणून सरकारान नवे हाडले, विश्वजीत राणेन घाले विधानसभे भितर आणि सगळ्यांनी मिळून पास केले नवे सेक्शन 39A. जाचेर पयर विरेश बोरकारान आमदारान बोवाळ केलो, तो उपासाक लेगीत बसलो आणि तांच्या गांवचे शिरदोनचे जे आशिल्ले, शिरदोन पाळयेचे, ते सगळे इट इज ऑन होल्ड रायट नाव. ह्या 39A अंडर पयर कार्लोस फेरेरान जो प्रश्न घाल्लो विधानसभेक, जी विधानसभा काल पयर सोंपल्या, त्या विधानसभे भितर सांगला तातूंत भितर 75 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन, 75 लाख चौखण मिटर जमीन सेटलमेंट करपाचे प्रपोजल्स आयल्यात. 1,500च्या वयर प्रपोजल्स आसात आणि सरकारान परत परत सांगला, सरकाराच्या आमदारांनी सांगला, बाकीच्यांनी सांगला, जे काँग्रेसींतल्यान बीजेपीक गेले उडकी मारून तांणी बी सांगला, जे बिल्डर आसात त्या बिल्डरांनी सगळ्यांनी सांगला 39A स्क्रॅप जावचे ना. म्हणजे कशें करून गोंय काबार करपाची, गोंयची शेतां काबार करपाची, रानां काबार करपाची, दोंगर काबार करपाचे, सॉल्ट बॅनां काबार करपाची, न्हंयो पुसून, न्हंय आनी वेटलँड आसा ती वेटलँड पुसून तातूंत भितर आसात, अशे तरेच्यो सगळ्यो. हांव goanews.com म्हणून वेबसायट पळयता, चलयता goanews.com, ताजेर वचून पळयात ह्यो सगळ्यो डिटेल्स विथ लिस्ट दिल्ली आसा. आनी ताजे खातीर आज ह्यो मिटिंगो जातात. ह्या 16B जेन्ना हाडले, त्या 16B भितर आमी बोवाळ घालतात न्ही, भायल्यान दिल्लीवाले येतात आणि दिल्लीवाले सगळे गोंय काबार करपाक भायर सरल्यात. फकत दिल्लीवाले ना भावानो, गोंयकारी आसात, गोंयकारी आसात, विकपी आसात, घेवपी आसात आणि तातूंत भितर पॉलिटिशियन्स आसात. त्या पॉलिटिशियन्साचे लिस्टच दिला goanews.com मुद्दम वचून पळयात. आता घराकडे वचून पळयात, goanews.com मारात आणि तातूंत भितर पळयात लिस्ट कितले आसा ते. थंय जवळ जवळ कितें तरी 12 पॉलिटिशियन आशिल्ले. तुम्ही म्हणटले फक्त बीजेपीचे आसतले, ना, बीजेपीचे आसात, MGPचे आसात, काँग्रेसीचे आसात, वेगवेगळ्या पार्टीचे लोक आसात, सगळ्या पार्टीचे लोक आसात. ते गेले, ताजे नंतर 17(2) आयले. 17(2) भितरय बी 9 पॉलिटिशियन्स आसात. तातूंत भितर एक्स चीफ मिनिस्टर आसा, MP आसा, MPच्या इलेक्शनाक राविल्ले, पयर पयर राविल्ले ते लोक आसात, एक्स MLA आसात, आतांचे MLA आसात. आणि आता 39A जे आयला तातूंतय बी परत 7 पॉलिटिशियन्स आसात. तातूंत भितरय बी परत बीजेपीचे आसात, MGPचे आसात, काँग्रेसीचे आसात. अजून पर्यंत आप आनी RGPचे नात, अजून पर्यंत नात. काल पयरीच आयल्यात, पूण थोडेच आसात. आपाचे 2, RGPचो 1. उरिल्ले आसात ते हे सगळ्या 3 पार्टींचे. गोवा फॉरवर्डाच्या एक आसा, ताजेच तर हे ब्रेन चाइल्ड, जाणे हे हाडले आणि सांगले की अशे तरेन आमी जमनी कन्वर्ट करपाक शकतात, रिजनल प्लॅन आसलो तरीकय. सो ह्यो अश्यो चलतात तेन्ना परिस्थिती अशी आसा, आमच्या कोंकणीत म्हणणी आसा, आबी शाबी पॉक डिफरन्स. तशी पार्टी म्हणटी फक्त नांवांक, लेबलां. कोण MG म्हणटा, कोण BJP म्हणटा, कोण काँग्रेस म्हणटा, कोण आनी कोण म्हणटा, अशे तरेची सगळी लेबलां.
ह्या गोंया भितर वेगवेगळ्यो पार्ट्यो नात गोंयच्या भावांनो आनी भयणांनो. ह्या गोंया भितर एकच पार्टी आसा, दॅट इज अंडरग्राउंड पार्टी, अँड इट इज अ पार्टी ऑफ लँड माफियास. ही लँड माफियाची पार्टी काबार करपाचे एक मोठे चॅलेंज आज आमच्या गोंयकारां मुखार उबें आसा. जशें आमी गोंय ओपिनियन पोलाक साल्वार केले, जशें आमी गोंय कोंकणी भाशा आनी घटकराज मिळयले, जसो आमी रिजनल स्क्रॅप करपा खातीर आख्खे मुखार सरिल्ले, तशी मुखार सरपाची परिस्थिती आयल्या. हे जे पॉलिटिशियन्स आसात आनी तुमकां एक सादी गजाल सांगता. हे कशे तरेन चलता ते जर्नलिझम म्हणून कांय गजाली आमकां कळटात. नांव विचारनाकात, गांव विचारनाकात. एका तालुक्यांत 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी, त्या 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी इलेक्शन आयलें. हातूंतलो एक लँड माफिया त्या एरिये भितरलो जो भायलो, ताणें आपयले 2 मनशांक. ताका दिसले हे 2 मनीस निवडून हाडपाचे आनी त्या 2 मनशांक सांगले ताणें, तुमी म्हजे कॅन्डिडेट. जी पार्टी तुका कन्व्हिनियंट दिसता ती पार्टी तूं चूज कर आनी इलेक्शन कंटेस्ट कर. तातूंतल्या एक मनशान एक पार्टी केली चूज, दुसरी मनशान दुसरी पार्टी केली. दोगी जाण एकमेकांच्या अगेन्स्ट दिसपाक आनी दोगी जाण 2 कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान निवडून आयले. फायनान्सर लँड माफिया आनी ओरिजिनल पार्टी ही ह्या लँड माफियाची. हे समजून घेवपाची गरज आसा. इनफ इज इनफ. आनीक सोसूं नजो. हो मुवमेंट सुरू केलो कोणें? जस्टीस फर्दीन रिबेलो. जस्टीस फर्दीन रिबेलो कोण? 1977 एकूच फावट जनता पार्टीचे सरकार वयर आयिल्ले तेन्ना एक मुवमेंट जाल्लो अख्ख्या भारतभर अगेन्स्ट एमर्जन्सी. तातूंतल्यान उबी जाल्ली जनता पार्टीचो MLA म्हणून कुंकळच्यान निवडून आयिल्लो. ते गव्हर्मेंटी पडले आनी हेय गव्हर्मेंट रोखडेच गेले. ताचे नंतर ताणें आपल्या कायदेच्या प्रॅक्टिसेचेर कॉन्सन्ट्रेट केलें. तातूंतल्यान तो जुवीत जालो. जुवीत जावन बॉम्बे हायकोर्टाक गेलो. आनी भारतांतले सगळ्यांत व्हडले हायकोर्ट जे आसा, अलाहाबाद हायकोर्ट, इट इज द बिगेस्ट हायकोर्ट, नंबर 1 हायकोर्ट. त्या हायकोर्टाचो चीफ जस्टीस म्हणून हो आमचो गोंयकार जाणटो 76 इयर ओल्ड तो रिटायर जालो. हे गोंयांक अशें चलता म्हणून ताणें पयर जेन्ना हरमलचें स्ट्रगल चलतालें, हरमलकार जेन्ना रस्त्यार देंविल्ले जमीन वाचोवपा खातीर, तेन्ना ताणें एक सादो पोस्ट घालो आनी त्या पोस्टा भितर सांगलें की आपूण मुखार सरता, कोणाक तयार कोणाक जाय जाल्यार हो आपल्यालो फोन नंबर, तुमी आपल्याक कॉन्टॅक्ट करात. हे लोक ताका कॉन्टॅक्ट करपा लागले आनी ताचे बरोबर ताणें हळू करून 10 पॉयंटांचो चार्टर दिलो. तो चार्टर पळयतकर आमी हें जाले, कारण आज पर्यंत आमी कितें करताले? असल्या मिटिंगांनी येवप, वो चोर, तो फटींग, वो असलो, तो तसलो, हो भायलो, हो आनी कितें हेंच करताले. फकत गाळी घालप, ब्लेम करप आनी आपली भडास सगळी काडून घेवप. हाजे वयर आमी कांयच करनाशिल्ले. हे सगळे कशे तरेन जाग्यार घालपाक जाता तें आमकांय सारकें खबर नाशिल्लें. आमी म्हणटाले 16 बी नाका, आमी म्हणटाले 17 नाका, आमी म्हणटाले 39 हे नाका. जाय कितें? कायद्यान राखण जाय. ही कायद्याची राखण आमकां जस्टीस रिबेलोन दिली. आनी त्याच बरोबर जस्टीस रिबेलो सारको, हू इज नॉट अ पॉलिटिशियन, यू आर जस्ट एन MLA इन 1977. आयज न्ही, जेन्ना राजकारण खूब नितळ आशिल्लें. असो तरेचो एक मनीस मुखार सरलो म्हणून फकत NGO न्हय, फकत एक्टिविस्ट न्हय, बाकीचोय लोक मुखार सरले. जावं लॉयर, जावं दोतोर, जावं आर्टिस्ट, जावं आर्किटेक्ट, अशे पसून जे वेगवेगळ्या प्रोफेशनांतले लोक आनी बाकीची सिव्हिल सोसायटी सगळी मुखार सरली. हो मुवमेंट भावानो, इनफ इज इनफ, हो एका जस्टीस रिबेलोन आज सुरू केल्लो ना. हो मुवमेंट सुरू जाल्लो 20 वर्सां पयलीं 2006 वर्सा जेन्ना गोवा बचाव अभियान तयार जाल्लें आनी गोंयचो लोक रस्त्यार देंविल्लो. तातूंतल्यान एक जैत मेळयिल्लें, त्या जैताक बुराक घालून येदोळो जॅक बाबान बरें सांगिल्लें उलयतना की जाळ आसा
त्या जाळांतल्यान आमी नुस्तें हाडटाले, ते जाळाक बुराक पडपाक लागले. तशे तरेचे हे जाळाक मारिल्ले बुराक 16B, 17(2), 39A जी सगळी ही लूप होल्स आहा, त्या लूप होल्स घेवपाचे आनी त्या लूप होल्सांतल्यान आपले साधन घेवपाचे आनी जमनी काबार करपाच्यो अशे तरेची. ताचेर दोतोर फेर्दिन रेबेलोन, जस्टीस फेर्दिन रेबेलोन दिल्ले उपाय खूबच बरे आहात. तातूंत भितर ती एक गजाल ताणें आमच्या नजरेक हाडून दिली, ती म्हणजे हे सगळें करपा खातीर स्पेशल स्टेटस हाडपाची गरज ना. जशी नॉर्थ इस्टा भितर आसा तशी आमच्यांनीच करपा जाता. जे महाराष्ट्रा भितर आसा, जे कर्नाटका भितर आसा, अशा गोंयच्या कितल्याशाच राज्यां भितर आसा, दॅट इज लँड रेव्हेन्यू कोड. तुमकां कोणी जाणटे आसत जाल्यार, म्हज्या पिरायेचे कोणी आसत जाल्यार तांकां याद जातली की अमिताभ बच्चनान एक फावट शेत जमीन विकत घेवपा खातीर महाराष्ट्रा भितर अर्ज केल्लो आनी ताजो अर्ज सरकारान न्हयकारिल्लो, रिजेक्ट केल्लो. कित्याक तर थंयच्या लँड रेव्हेन्यू कोडा प्रमाणे अमिताभ बच्चन इज नॉट अ फार्मर आनी अमिताभ बच्चन नॉट ओरिजिनली फ्रॉम महाराष्ट्र, ही कम्स फ्रॉम UP. So he was not allowed to buy the agricultural land. आमच्या गोंयांकाच कोणी येवन घेवपाक शकता. सो वॉट जस्टीस रिबेलो हॅज प्रपोज्ड की ह्या लँड रेव्हेन्यू कोडा भितर हो जो बाकीच्या राज्यां भितर आसा तो कायदो हाडात, ती कलमां घालात. ती कलमां म्हणजे कितें? एक तातूंतले कलम जंय एग्रीकल्चरल लँड जे आसा, शेत जमीन जी आसा ती फकत शेत करपा खातीरच विकपाक मेळटली. दुसरें, ती फकत शेतकाराकूच विकपाक मेळटली. शेतकारान घेवपाक जाय आनी शेत करपा खातीर घेवपाक जाय, बिल्डींग बांदपा खातीर दी. आनी तिसरें, जो गोंया भितर 30 वर्सां राबितो करून आसा ताकाच ती जमीन घेवपाक मेळटली आनी कोणाकूच घेवपाक मेळची ना. हो कायदो आमकां गोंया भितर जाय. दुसरो एक कायदो आसा जातूंत भितर जे लँड कटींग आनी हिल कटींग जाता तातूंत भितर 17A आसा आनी हो 17A जो आसा त्या 17A अंडर सर्वे जनरल ऑफ इंडिया आसा. त्या सर्वे जनरल ऑफ इंडियाच्या रिपोर्टा प्रमाणे वचपाचो कायदो आशिल्लो. दोंगर जो आसता त्या दोंगराची जी देंवती आसता ती देंवती 25% परस चड जर आसत जाल्यार ती जमीन कन्वर्ट करपाक, सेटलमेंटा खातीर कन्वर्ट करपाक मेळना. तातूंत भितर ह्या राजकारण्यांनी व्हेरी गुड न्ही, व्हेरी बॅड. तातूंत भितर ह्या राजकारण्यांनी एक नवीन गजाल घाली की हो ग्रेडियंट म्हणटा ताका, ती देंवती आसा ती 25% आसा काय ना हे थारावपाचो अधिकार प्रायव्हेट आर्किटेक्टांक दिलो. आनी ह्या प्रायव्हेट आर्किटेक्टांनी ह्या बिल्डरां कडल्यान भितरल्यान पयशे घेवन 30%, 35%, 50% असो ग्रेडियंट आशिल्लो तो पसून ताणें 25% म्हणून सर्टिफाय करून दिलो आनी आमचे दोंगर कापपाक सुरवात जाली. फेर्दिन बाब रेबेलान मागला की हे 17A जे आसा ते ओरिजिनल जे आशिल्लें सर्वेयर जनरल ऑफ इंडियाच्या सर्वे प्रमाणे जो हो ग्रेडियंट 25% थारायला तोच करपाचो. प्रायव्हेट आर्किटेक्टांक हो धंदो करपाक दिवप ना. ही दुसरी मागणी. तिसरी मागणी जाणी केल्या ती म्हणजे हे 17(2) जे कोर्टा भितर आसा त्या कोर्टा भितर आशिल्ले पसून हांगा 17(2) कायदो करपाचे आनी कायदो रद्द करपाचो अधिकार भावानो आनी भयणानो फकत असेंब्लीक आसता. तो म्हज्यान आनी तुज्यान करपाक जायना. म्हणून विरेश बोरकारान पयर जरी डिमांड केलो 39A स्क्रॅप कर म्हणून, पूण ताणें सांगलें की आपूण ते बील घालतलो आनी बील घालें.
कोर्टाक पसून करपाक मेळना. कोर्ट कॅन ओनली डायरेक्ट दी असेंब्ली. असेंब्लीन करची पडटा, 40 आमदारांनी मिळून करची पडटा वा मेजॉरिटीन करची पडटा. तर थंय ताणें डिमांड करतना कितें केला, 2000 म्हाका दिसता 23 भितर 17(2) आयिल्लें आनी ताजे नंतर 2025 भितर 39 आयलें. ताणें मागलां की हे 17(2) आनी हे 39A ही दोन्ही रद्द करचीच. पूण ती रद्द करतना ती ज्या दिसा केल्ली त्या दिसाच्यान विथ रिट्रोस्पेक्टिव्ह इफेक्ट ती रद्द करची. म्हणटकर ताज्या अंडर जी एप्लिकेशन आयल्यात हजारांनी, 4-5 हजार एप्लिकेशन आयल्यात, सगळी एप्लिकेशन रद्द जातली. जशी 16B ची 5,500 रद्द जाली तशी तरेची. सो हे 17(2) आनी हे 39A विथ रिट्रोस्पेक्टिव्ह इफेक्ट फाटी वचून सगळी एप्लिकेशनां रद्द करपाची ही मागणी ताणें केल्या. ह्यो कायदेशीर वाटो ज्यो आमकां आज मुखार घालच्यो पडटल्यो. ताजे शिवाय आनी एक गजाल, रायगांव, रायचें पॉप्युलेशन कितलें? अदमास कितले आसतले? कितले? 18,000 पॉप्युलेशन. तुमकां याद आसतली करमण्या भितर एक फ्लॅट येतालो, एक प्रोजेक्ट येतालो व्हडलो, 850 फ्लॅट, व्हडलो प्रोजेक्ट. म्हाका दिसता रयेजाचो, इफ आय एम नॉट मिस्टेकन रयेजाचो आसलो. 850 फ्लॅट आनी एका फ्लॅटांक 4च जाण धरात जाल्यार 8 चौक 32 जाल्यार कितले जाले? 3,500-4 हजार लोक एकाच कॉम्प्लेक्सा भितर. आणि त्या गांवचें पॉप्युलेशन फक्त 5,000. फाल्यां तुमच्या फ्लागा गांवा भितर 18,000च्या पॉप्युलेशना भितर एक असल्यो 5 जरी कॉलनी आयल्यो जंय 150 फ्लॅट्स आसतले आनी ते 150 फ्लॅट 150 करून 600 फ्लॅट्स जाल्यार त्या 600 फ्लॅट्सांनी लोक कितलो रावतलो. आनी थंय मागीर उदक तितलेंच, लायट तितलीच, गार्बेज डिस्पोजल तितलेंच, ह्यो सगळी तितल्योच गजाली. डू वी हॅव कॅपॅसिटी टू सस्टेन दीस पॉप्युलेशन? जाका कॅरिंग कॅपॅसिटी म्हणटात. तो गांव कितलो लोक हांगा घेवपाक शकता? कॅरिंग कॅपॅसिटी. ही कॅरिंग कॅपॅसिटी जी आसा ती फेर्दीन रेबेल, जस्टीस फेर्दीन रेबेलान मागल्या. ही कॅरिंग कॅपॅसिटी सर्वे करचो आणि सर्वे करून ती कॅरिंग कॅपॅसिटी त्या गांवाकडे आसा जाल्यारच त्या गांवा भितर कितें जावपाक दिवचे. जर नासत जाल्यार खंयचोच प्रोजेक्ट हांगा येवपाक जायना. दिस इज अनदर प्रपोजल विच ही हॅज गिवन. ताज्या की गजाल येदोळ उलयतना आमच्या ऑल्डोनच्या भावान सांगले कम्युनिदादीचे. ज्या कम्युनिदादीच्या गजालीचेर तांणी कितें सांगलां ते मुद्दम तुम्ही व्हिडिओ वचून ताजे पळयात. कम्युनिदाद इज कम्युनिटी लँड. दी लँड बिलोंग्स टू कम्युनिटी. त्या कम्युनिटीचे गांवकार वा जणकार जे आसात दे आर नॉट ओनर्स ऑफ दी प्रॉपर्टी. जस्टीस फेर्दीन रिबेल क्लियरली सांगता की दे आर नॉट ओनर्स ऑफ दी प्रॉपर्टी. जे तांचे ते शेत करतात वा तांचे कोणाच्या नांवार आसतात दे आर जस्ट टेनंट्स, कुळ वा मुणकार. आणि कायद्या प्रमाणे टेनंटेड लँड कॅनॉट बी कन्वर्टेड. जो टेनंट म्हण आसा त्या टेनंटाची ती जमीन आसा जाल्यार ती जमीन दुसऱ्या हातू भितर कन्वर्ट करपाक मेळना. पयलीं आशिल्ली ती फक्त शेत करपा खातीर आनी ग्रेजिंग करपा खातीर, जी गोरवांक चरपा खातीर आसताली. ताजे नंतर मागीर कम्युनिटी प्रोजेक्ट्स येवपाक लागले. स्कुलां आसतालीं, हॉल आसताले, कम्युनिटी हॉल आसताले, एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट्स आसतालीं. अशे तरेचे जे प्रोजेक्ट आसात एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूटा सारके ते प्रोजेक्ट जे कम्युनिटी खातीर आनी लोकल कम्युनिटी खातीर आसतले, त्या लोकल कम्युनिटीचे प्रोजेक्ट थंय येवपाक ते कम्युनिदादी भितर दिवपाचे हे केले. बट ताकाय बी बंधन आसा. 1 काय 2 लाख स्क्वेअर मिटर कितली तरी जमीन ताज्या दिवपा जाता. आय एम नॉट शुअर, आय मे बी रॉंग. ओके, बट लिमीट आसा. म्हज्या काणकोणा भितर
फिल्म सिटीच्या नावान एक प्रोजेक्ट येता आणि त्या प्रोजेक्टाक कोमुनिदारीन जमीन दिल्या कितली 250 एकर्स 250 एकर म्हळ्यार कितली 10 लाख स्क्वेअर मीटर आणि थंय फिल्म सिटीच्या नावान कितें येता त्या फिल्म सिटीच्या नावान एक 2-3 फिल्म सिटीच्यो गजाली आसात थंय ज्यो येतात थंय अम्युजमेंट पार्क आणि कितें 5 स्टार हॉटेल्स स्टार हॉटेल्स ह्यो सगळ्यो गजाली ताजे शिवाय फुटबॉल स्टेडियम क्रिकेट स्टेडियम कितली तरी फिल्म थिएटर्स आणि कितें ह्यो सगळ्यो विलास वेगवेगळे आणि इतलेच न्हय तर ताजे शिवाय गोल्फ कोर्स आणि गोल्फ कोर्सूच न्हय एअरपोर्ट म्हज्या गांवची लोकसंख्या डेनिस बाब आसा न्ही हांगा कितली 5000 कितें तरी आसतली डेनिस आसा डेनिस बाब म्हजे बरोबर आमचो गांवबाग येतो तुमच्या मुखार येवन गायतालो सुंदर कात्र म्हणटाली 5000 कितली तरी आसतली करेक्ट आणि हे विलास आणि ह्यो सगळ्यो आदार गजाली आयल्यो जाल्यार आमचे कडेन कॅरिंग कॅपॅसिटी आहा आणि कोमुनिदादीक ही जमीन दिवपाचो रायट आसा जस्टीस रिबेलो सांगता ती जमीन कन्वर्ट करपाक मेळना हो कायदो जो आसा तो कायदो लागू करात दॅट इज अ डिमांड आणि सगळ्यात महत्वाची जी गजाल आसा 10 पॉयंटाचो चार्टर आसा तुम्ही वाचात तो चार्टर मेळटलो तुमकां खंय गेले जाल्यार मेळटलो इंटरनेटाचेर मेळटलो ताजी शिवाय एक गजाल तांणी सांगली ती गजाल खूब महत्वाची जी सुप्रीम कोर्टान ताजेर डिसिजन दिल्लें आसा इट इज कॉल्ड पब्लीक ट्रस्ट डॉक्ट्रीन पब्लीक ट्रस्ट डॉक्ट्रीन म्हणजे कितें हांगा जे आमचे जे पाचव्यो गजाली आसात ग्रीनरी आणि त्याच बरोबर आमच्यो न्हंयो आमची तळी आमची रानां आमची जंगलां आणि आमचे जे नॅचरल कवर्स ह्यो ज्यो सगळ्यो गजाली आसात त्यो गजाली मागीर आसूत कोमुनिदादीच्यो आसूं आनी कोणाच्यो आता सरकार म्हणटा त्यो आपल्याक कन्वर्ट करपाक रायट आसा जस्टीस फेर्जिन रिबेलान सांगला एज पर सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर पब्लीक ट्रस्ट डॉक्ट्रीन म्हणजे कितें ह्या जमनीचे तुम्ही ओनर न्हय ह्या जमनीचे तुम्ही ट्रस्टी ती जमीन राखून दवरपा खातीर तुमकां दिल्या ट्रस्टी म्हणून तुमची ती सरकाराची जबाबदारी ते राखून दवरपाची यू आर अ ट्रस्टी यू कॅनॉट कन्वर्ट दॅट लँड सो ही सुप्रीम कोर्टाची जी ऑर्डर आसा पब्लीक ट्रस्ट डॉक्ट्रीन ती लागू करात ही आणि एक इनफ इज इनफ मुवमेंटाची जस्टीस फेर्जिन रिबेलाची मागणी आसा आणि ह्यो मागण्यो करतना तुमकां दिसतलें की कोण तरी एक जस्टीस कोण तरी एक गोंयकार आसा जज आशिल्लो तो मागणी करता आणि त्या मागणेक कोणाचो सपोर्ट ना लोकांचो आसतलो बट वयर सगळ्याक सपोर्ट ना भावना आनी भयणानो पयली एक गजाल सांगता जस्टीस रिबेलान पयलीं जेन्ना हे 10 पॉयंट चार्टर केले तेन्ना 10 पॉयंट चार्टराचे पत्र मुख्यमंत्र्याक धाडले लोकांचो येदो व्हडलो जो इन्स्टिट्यूट मॅनेजीस ब्रागांताक पणजे भितर जो जी सभा जाली ती पळोवन आज पर्यंत जशें कोणी लेटर धाडून दिले ऑफिसां भितर जाल्यार सरकार ताची पर्व बसून करना पूण हे सरकार भिले आणि हे सरकार भिल्ले आशिल्ले म्हणून तांणी हरमलची जी जमीन आसा कन्वर्शनाक घाल्ली ती तांकां कॅन्सल करची पडली ताजे उपरांत चिंबेलचे स्ट्रगल उबी जाले आमच्या आदिवासी भाव ट्रायबल्स आसात तांणी ते उबी केले आणि तांकां थंयचो युनिटी मॉल आणि प्रशासन स्तंभ प्रोजेक्ट कॅन्सल करचो पडलो मिरेश बोरकार गांवच्या सगळ्या लोकांक घेऊन भायर सरलो शिरदोनच्या पाळयेच्या सगळ्या लोकांक आणि त्या लोकांक घेऊन भायर सरलो ते मिनिस्टराच्या घराचेर बसून गेले आझाद मैदानाचेर जमले तो उपासाक बसलो आणि झक मारीत भिल्ल्या सरकाराक त्या भिजूड सरकाराक थंय तांचे प्रोजेक्ट गांवचे आसात तेही बी ऑन होल्ड दवरचे पडले सीएमाक येवन सांगचे पडले सीएमान
जस्टिस फेर्देन रिबोलोक आपयलें आनी ताजें म्हणणें आयकून घेतलें. ताका दाखोवपा आशिल्लें की आपूण कोण सामकोच लोकांच्या आड ना अशें दाखोवपा खातीर. आयकून घेतलें. मुखार कितें जालें? कांय ना. ताजेच लोक सांगतात 39 हे वचचे ना. ताजेच लोक आनी ताजेच सरकार 17(2) आसा ताका चॅलेंज दिता सुप्रीम कोर्टा भितर. फकत आपोवन हाडले म्हणून न्ही, पूण आतां ताज्या मुखार एक गजाल जाल्ली आसा. जस्टीस रिबेलोन तेच लेटर प्रायम मिनिस्टराक धाडलें आनी प्रेसिडेंट ऑफ इंडियाकय धाडलें. प्रेसिडेंट ऑफ इंडियान तें पत्र गोंय सरकाराक धाडून दिलां, ह्या सगळ्या गजालीची चौकशी कर आनी आपल्याक रिपोर्ट धाड. दिस इज द पॉवर ऑफ इनफ इज इनफ मुवमेंट जस्टीस फेर्देन रिबेलोन केला तो. आनी इतलेंच न्हय, ह्या गजाली बरोबर ताका सपोर्ट दिवपाक मुखार कोण सरले? गोंयकार मुखार सरलेच. बट एक फॉर्मर जस्टीस ऑफ अलाहाबाद हायकोर्ट ताका सपोर्ट दिवपा खातीर कोण भायर सरलो आनी ताणें म्हणे लेटर धाडलें, जे लेटर सगळ्याक पब्लीश केलें आनी सगळ्याक भारतभर पब्लीश जालें. द फॉर्मर चीफ जस्टीस ऑफ सुप्रीम कोर्ट B.R. गवई ताणें लेटर धाडलें की आय एम सपोर्टिंग दिस मुवमेंट, इनफ इज इनफ, गोंय सांबाळून दवरात. फाटोफाट दुसरो बॉम्बे हायकोर्टाचो फॉर्मर जज अभय ओका ताणें लेटर धाडलें फेर्देन बाबाक की आय एम सपोर्टिंग दिस एंड बिकॉज दिस इज इल्लिगल. हें बेकायदेशीर, हें वचपाक जाय. आनी ताज्या कित्याक तुमी म्हणटले कितें फॉर्मर जस्टीस रिटायर जाल्ले तांच्यांनी कितें कितेंय उलोवपाक जाता. बरोबर. पयर सुप्रीम कोर्टा भितर एक केस आशिल्ली. सिटींग जजीस ऑफ सुप्रीम कोर्ट, नॉट फॉर्मर जजीस, रिटायर्ड जजीस, सिटींग जजीस. ताची हेडलायन आयिल्ली पेपरांनी. एक खंयची तरी केस आशिल्ली आनी त्या केसीच्या संदर्भात विचारतना सुप्रीम कोर्टान सांगलें तुमी कितें गोंयचे मुंबय करपाक सोदतात? गोंयचे मुंबय करनाकात आनी आमी करपाक दिवचे नात. कॉन्क्रीट जंगल जावपाक दिवचे ना. आयच्या सुप्रीम कोर्टाच्या जजांनी हें सांगलां. कोर्ट आमचे बरोबर आसा. पयर ह्या गजाली खातीर कोर्टाक केसी फायट करता ते गोवा फावंडेशन. तांचे फिश करी अँड रायस म्हणून एक बूक आहा, खूब सुंदर बूक. त्या बुकाचेर सगळी इन्फॉर्मेशन मेळटा गोंयचे बद्दल. ताचें 5th एडिशन काडपाचें आशिल्लें आनी त्या एडिशनाच्या रिलीज फंक्शनाक आनीक एक बॉम्बेचो फॉर्मर जस्टीस आयिल्लो, जस्टीस गौतम पटेल. ज्याने गोंया भितर आयिल्लो जेन्ना तो बॉम्बे हायकोर्टाचो जज आशिल्लो आनी जज आसतना ताणें एका जजमेंटा भितर सरळ स्टेटमेंट केल्ली दॅट गोवा इज अ लँड वर्थ फायटींग फॉर. ही स्टेटमेंट केल्ली ताणें. तो मनीस पयर आयलो आनी त्या मनशान केल्ल्यो फक्त 4 स्टेटमेंट हांव तुमच्या मुखार दवरता. हातूंतली पयली स्टेटमेंट ताणें केली, गोवा इज नॉट पीस ऑफ अ मीट इन अ बुचर शॉप. कातरलें काडून दिलें. मांसाचो कुडको न्ही तो गोंय म्हणल्यार. असोच काडलो आनी तुमकां विकपाक विकलो, चल दी. दॅट इज वन स्टेटमेंट ही मेड पयर आयिल्लो तेन्ना. दुसरो स्टेटमेंट ताणें केलो, हायकोर्टान ऑलरेडी बॉम्बे हायकोर्टान सांगिल्लें की 17(2) इज अनकॉन्स्टिट्युशनल. जस्टीस गौतम पटेलान पयरच्या फंक्शनाक पयर 15 तारखेक 14 तारखेक फंक्शन जाल्लें, 14 तारखेच्या फंक्शनाक तांणी स्टेटमेंट केलो की 39A इज फंडामेंटली अनकॉन्स्टिट्युशनल. फंडामेंटली अनकॉन्स्टिट्युशनल, मुळापासूनच तें बेकायदेशीर, असंविधानीक आसा. भारताच्या संविधानाच्या तत्वां भितर खंयच बसना अशे तरेचें तें आसा. तिसरी गजाल तांणी सांगली, ओडिसाची एक केस चलताली मायनीची आनी त्या मायनीच्या केसी भितर जे गांव काबार जातालो ते गांवचे लोक आशिल्ले नेणार लोक. त्या नेणार लोकां खातीर जेन्ना केस गेली कोर्टा भितर तेन्ना सुप्रीम कोर्टान एक डिसिजन दिलें ओडिशाचेर. आनी डिसिजन कितें तर ह्या गजालीचेर रेफरंडम घेयात. रेफरंडम म्हणजे जनमत. म्हणजे जसो ओपिनियन पोल गोंया भितर जाल्लो आनी ताजेर आमी आमचें मत मांडिल्लें, गोंय वेगळी उरचें काय महाराष्ट्रा वचचें, इतलेंच आनी कांय ना.
तशें ताजेर ते मायनी थंय जावच्यो काय ना हाजेर लोकांचे मत तुम्ही वोटिंगांतल्यान घेयात आणि वोटिंगा भितर लोकांनी सगळ्यांनी सांगले की आमकां ते नाका आणि तो प्रोजेक्ट रद्द करचो पडलो. जस्टिस गौतम पटेलान पयर अपील केले आणि ते अपील आमी मुखार व्हरपाक शकतात की जसो ओपिनियन पोल 1966 1966 जाल्लो तसो 39A जाय काय नाका हाजेर ओपिनियन पोल घेयात गोंयांत आणि त्या ओपिनियन पोलांतल्यान लोकांक थारावून दी तांकां हे 39A जाय काय नाका विच इज फंडामेंटली अनकॉन्स्टिट्युशनल. आणि लास्ट भावानो ताणें जें सांगलां ते सगळ्यात महत्वाचें. जातूं भितर तांणी सांगलें उपकार करून चुकीची अर्दुकुटी कोणे सारको अभ्यास करनासतना घाल्ली पिटिशन्स कोर्टां भितर येवन घालनाकात. ताचे परस घालनासतना रावप बरी, कारण जी चुकीची पिटिशन्स घाली टेक्निकली रॉंग असली की ते व्हडले व्हडले मनीस घेवन येतात आणि ती केस जिखतात आणि मागीर त्या सगळ्यां खातीर जाता. सो तसल्यो गजाली करनाकात. एक दुसरें सांगलें तें चड महत्वाचें. तांणी सांगलें ते फेसबूक आसा, ट्विटर आसा, इंस्टाग्राम आसा, ताजेर वचून फक्त कमेंट करनाकात. आमी आतां स्ट्रीट फायटर्स नाका, आमी आतां सोशल मिडिया फायटर्स जाल्यात. थंय वचून सोशल मिडियाचेर कमेंट घालतात आणि ते कमेंट घाले की आमकां दिसता आमी व्हडलें काम केलें. जस्टिस पटेलान सांगलें प्लीज डोंट डू दिस. Your job is not to sit on social media and comment. Your job is to come on the street and fight. हे आज कोर्टां भितर जजीस जावन गेल्ल्या लोकांची आमच्या तुमच्या कडल्यान अपेक्षा की रस्त्यार येवन देवात. सगळ्यो गजाली कोर्ट करपाक शकना, ताजे खातीर रस्त्यार देवचें पडटलें आणि तें गरजेचें आसा हें जस्टिस पटेलान सांगलें. भावांनो आनी भयणांनो 39A बोवाळ सुरू जालाच. देर इज आमचे कडेन कॉन्स्टिट्युशन आसा आणि ह्या कॉन्स्टिट्युशना भितर देर इज वन डायरेक्टिव्ह प्रिंसिपल विच इज 48A. हे डायरेक्टिव्ह प्रिंसिपल कितें सांगता? द स्टेट शॅल एंडवर, द स्टेट म्हणल्यार द स्टेट गव्हर्मेंट or the central government, whoever, the state who is in power, the state shall endeavor to protect and improve the environment and to safeguard the forests and wildlife of the country. ही सरकाराची लागणूक. हांगाची ग्रीनरी आसा, हांगाचे पर्यावरण आसा, हांगाची जंगलां रानां आसात, हांगाचे दोंगर आसात आणि हांगाचे जे प्राणी मात्र जी जनावरां आणि तांचे वायल्ड लायफ जे आसा ताची राखण करपाचे काम सरकाराचे हे कॉन्स्टिट्युशन सांगता. कॉन्स्टिट्युशनाचे खंयचे आर्टिकल सांगता? 48A. आज आमच्या मुखार प्रश्न आसा तो 39A. आज गोंयकारांनी सामकाक जाय मुखार सरून आमकां 39A नाका, आमकां 48A जाय. नॉट 39A बट 48A. त्याची सरकारान अंमलबजावणी करपाक जाय. सरकाराची लागणूक एज अ ट्रस्टी एज पर पब्लिक ट्रस्ट डॉक्ट्रीन. It is a moral and even legal constitutional obligation of government of Goa and the Assembly of Goa. भावांनो आनी भयणांनो, पयर हांव असेंब्ली आयकतालो. असेंब्ली आयकतना परत परत आमचो TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे माझ्या टाउन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटात इट इज नॉट टाउन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट, इट इज टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंट. व्हॉट इज कंट्री? कंट्री म्हणजे गोंयचो वा सगळ्या हांगचो गोंयचो वा खंयचोय गांवगिरो वाठार, ग्रामीण वाठार. टाउन अँड कंट्री म्हणजे टाउन अँड विलेजाचे प्लॅनिंग करपाचे डिपार्टमेंट. ताजे तकले भितर एकूच आसा,
टाउन. गांव नाच. ऑल द टाइम ही सेइंग टाउन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट. कंट्री गेले. याद करून दिवपाक जाय या सरकाराक ही डिपार्टमेंट आसा ते गांवचे आणि शहराच्या बरोबर गांवची बी प्लॅनिंग करपाचे हे डिपार्टमेंट. गांव सांबाळपाचे डिपार्टमेंट. गांवची शाळा करपाचे डिपार्टमेंट न्हय. गांवा भितर प्रोजेक्ट येतात, भायली येतात, प्रोजेक्ट घालतात. म्हाका पयर कोण हांगा सकयल देंवतना हांवें विचारलें हांगा कितें आहा रे लँड प्रायस 25,000 पर स्क्वेअर मीटर. एक प्लॉटाची जमीन 300 तरी मीटर स्क्वेअर मीटर जमीन लागता. कितली जाले 25 हाजे 75 lakhs आसा तुमचे कडेन. फक्त प्लॉट हा घर बांदचें आसा. घर बांदपाक परत लाखांनी रुपया. ही जमीन 75 lakh दिवन घेवपाची कापस्ताद कोणा कडेन आसा? गोंयकारा कडेन. कोणा खातीर ही घरां? कोणा खातीर ही जमीन? तुमच्या बापायची जमीन? पायचो फांत तुमच्या? हे रेट कोणी वाडोवन दवरल्यात? आत्ता हांव जॉन बाबा लागीं बशिल्लो आनी जॉन बाबान म्हाका एक बरी गजाल सांगली, म्हाका खूब आवडली. तो म्हणपालो जेन्ना आमचो गोंयकार मुंबय वतालो, मुंबय काम सोदतालो वा मुंबयच्यान मागीर तारवाचेर वचपाक जाय, ओके, तो तारवटी आसतलो वा तो खंय तरी गल्फा वता आनी खंय वता, ताची थंय रावपाची वेवस्था म्हणून सगळ्या गांवचे तालुक्यांचे गांवची कुडां आसात न्ही. ती कुडी कित्या खातीर आसात? ती व्हडली व्हडली हॉटेलां भितर वचून रावप आमकां परवडना. हा, 1-2 राती काडपाच्यो, 4-5 राती काडपाच्यो, त्या कुडां भितर वचपाचें, ट्रंकेक ते कपडे घालपाचे, थंय मांद्री घालपाची, त्या मांद्रेचेर न्हिदपाचें, भायर वचपाचें, जेवपाचें येवपाचें आनी वचपाचें मुखार. हाजे खातीर ती कुडं केल्ली. आसात अजून कुडां, ना अशी न्ही, पयलीं इतली नासत पूण आसात अजून कुडां, जाचेर वचून गोंयकार त्या कुडांनी रावता आनी थंयच्यान मागीर तो भायर वता कश्ट करपा खातीर, काम करपा खातीर. आज 25,000 पर स्क्वेअर मीटर जमीन घेवपाची आमची तांक ना. फुडल्या पिळगे खातीर जॅक बाप सांगता, ह्या फुडल्या पिळगे खातीर जर तुमची फॅमिली वाडटाच, फॅमिली वाडटकर येद्याशा घरा रावपाक आमकां परवडना. घर पावना, घर वाडोवची पडटा वा दुसरी घर विकत घेवची पडटा. ही घेवपा खातीर आमकां जमीन जाय. ती जमीन घेवपाची जर तांक नासत जाल्यार मुंबय सोडून दियात. गोंया भितर कुडी घालची पडटली. आनी आमच्या गांवचे आमची भुरगीं आसात, नातरां आसात, तांकां वचून थंय कुडां भितर रावचें पडटलें. रायकूड हांगा येदे हॉल बंद पडलो म्हणून सांगला. त्या हॉला भितर तो हॉल जातकर हो हॉल बंद पडलो. ह्या हॉला भितर एक कूड घालची पडटली रायच्या तुमच्या भुरग्यां खातीर, तुमच्या नातरां खातीर. थंय वचून ते ट्रंक दवरतले आनी थंय रावतले. ही परिस्थिती आमी हाडटले? विचार करपाक जाय ह्या गजालीचेर. हे सादे सुदे न्हय, मोठे षडयंत्र आसा भावानो आनी भयणानो. आनी त्या गजाली खातीर आमकां एक डिमांड करचो पडटलो. जो 10 पॉयंट चार्टर जस्टिस फेर्दीन रिबेलोन मांडला. इलेक्शन येता फुडल्या वर्सा, 2027 इलेक्शन येता. त्या इलेक्शनाक नो मॅटर विच पार्टी यू कम फ्रॉम, 10 पॉयंट चार्टर हो असेंब्ली भितर हाडात. त्या इलेक्शनाच्या पयलीं इलेक्शनाक येवन सांगनाकात निवडून दियात मागीर हांव हाडटां. अजून टायम आसा 1 वर्स. तुम्ही पयर फेर्दीन रेबेलोन ह्या सगळ्या गजालीचे बिल तयार करून सगळ्या एमएलएक दिले. फुल कॉम्प्रिहेन्सिव्ह बिल. ज्या भितर लँड रेव्हेन्यू कोड, कम्युनिदाद कोड आणि बाकीची सगळी गजाली 17 to 39 हे सगळी कॅन्सल करपाच्यो ह्यो सगळी गजाली तुमकां सांगल्यात. ताजें बिल तयार करून दिलें. स्पिकरान कितें केलें? जस्टिस रिबेलोचें बिल कायद्याक धरून आसा काय कितें पळोवपाक लॉ डिपार्टमेंटाक धाडला. जस्टिसाचें बिल. कोण तरी थंय लॉचो अंडर सेक्रेटरी, लॉ ग्रॅज्युएट आसा, तो बसून थंय तपासतलो. जस्टिस रिबेलोन कितें बरयता जस्टिस रिबेलो आनी तो थंय करतलो. धरात तुमच्या कायद्याक धरून आसा मरे, ओके. जर तुमकां लोकांच्या मागण्याची पर्वा आसा जाल्यार तें बिल जें आसा तें बिल हाडून स्पेशल सेशन आपयात आनी तें बिल पास करात. अदरवायज आमचे कडेन मतां मागपाक येनाकात. ही गजाल सांगची पडटली.
मतांच्या वेळार तुम्ही हाडटले म्हणून सांगात हे न्हय, ते निवडून येतली सगळी करतले म्हणून सांगतात आणि मागीर कांय करनात. सरळ सांगपाचें, हे बिल पास करात, 10 पॉयंट चार्टर पास करात आणि मागीर मतां मागपाक येयात, नाल्यार धांवडून घालपाची. ज्यांनी गोंय विभाग काडलो. भावांनो आनी भयणांनो, शेवटची गजाल सांगता आनी काबार करता, कारण भाशण खूप वाडलां. वरभर जालें न्ही उलयता. वाज आयलो जाल्यार बंद करता. लेट जालो. तांत लागली न्ही, तांत लागली. हांव फकत उदच पिता. म्हाकाय ताण लागल्या. रोखडेच सोंपयलो. एकूच गजाल लक्षांत घेयात, सद्याक गोंयांत कितें चल्लें तें. सद्याक गोंयांत जें चल्लां आनी जी लँड कन्वर्ट करपाक मागतात, तातूंत एकूय हॉटेल रिसॉर्ट ना. पूण जितलें लँड कन्वर्शन जाता तें सगळें टुरिजमा खातीर आसा. हाऊसिंग प्रोजेक्ट बांदतात फॉर टुरिजम. आमचे गोंयकार भाव शेक घालून रावतात, ल्हान गेस्ट हाऊस चलयतात, ल्हान हॉटेल चलयतात, त्या सगळ्यांक कुशीक मारून धंदो कितें? दीज आर बिल्ट एज हॉलिडे होम्स. हॉलिडे होम्स म्हळ्यार केन्ना तरी एक 8 दिसां खातीर, 15 दिसां खातीर, वर्सांतल्यान 1 फावट 2 फावट येवप आनी थंय रावप, आनी उरिल्लो टायम एअरबीएनबी सारखे जे ऑनलायन बुकींग आसा ते बुकींग भायले भायर करून भायले भायर ते टुरिस्टांक दिवप आनी टुरिस्टांनी थंय येवन रावप. आमच्या गोंयकार भावांचे जे टुरिस्ट प्रोजेक्ट आसात थंय वचप ना. जमता जाल्यार मुंबयच्या आनी त्या वटेच्यातल्यान खंयची येतना गाडये भितर बसून सगळे मांस, भाजी, सगळी कडधान्य, कड्डण सगळी घालून हाडप. थंय भितर तुगेलो फ्लॅट आसता, तातूंत भितर गॅस आसता, त्या गॅसाचेर सगळी शिजोवप. भायर पसरगाराक पसून गिरायक ना. आमकां कुस्कुटाचोय फायदो ना. ते टुरिस्ट येतात ते. कोविडाच्या वेळार हांवें स्टार्ट केल्लें की गोंयांक असले तरेचे इल्लिगल टुरिजम चल्लां म्हणून, आनी तें दाखोवन दिल्लें. ते दाखोवन दितकर टुरिजम डिपार्टमेंटान टुरिजम साल्वार करपा खातीर एक रिपोर्ट तयार केलो एक एजन्सी मार्फत, आनी त्या एजन्सी मार्फत रिपोर्ट तयार केलो. तो रिपोर्ट कितें सांगतालो जाणा भावांनो भयणांनो, गव्हर्मेंटाचें ऑफिशियल फिगर आशिल्लें 65 लाख टुरिस्ट कम टू गोवा एवरी इयर. त्या प्रोजेक्ट त्या रिपोर्टान सिद्ध करून दाखयलें गोंयांक 65 लाख न्हय 1.5 कोटी टुरिस्ट येतात. उरिल्ले जे आसात 50 + 35 85 lakhs आर अनरजिस्टर्ड टुरिस्ट, म्हणजे इल्लिगल टुरिस्ट, म्हणजे इल्लिगल टुरिजम. आणि त्याच बरोबर ताणें एक हे केलें, तातूंत भितर तांणी दाखयलें कितली हॉटेलां रजिस्टर्ड, अनरजिस्टर्ड, अनरजिस्टर्ड, 5 स्टारां भितर, 2 स्टारां भितर आनी कित्या भितर खूब कमी आशिल्ली. आनी तातूंत भितर ताणें आनी 2 गजाली दाखयल्यो जातूंत भितर टुरिस्ट येवन रावतात, ते म्हणजे विलास. त्या विलांतले 98% विलास आर अनरजिस्टर्ड, इल्लिगल. आणि अपार्टमेंट्स जी हांव तुमकां सांगता हॉलिडे होम्स म्हणून सगळे फ्लॅट घेतात ते 100% आर अनरजिस्टर्ड. आता सरकारान तांचे रजिस्ट्रेशन म्हणून स्टार्ट केलां. कितें तरी 2-3 हजार रुपये भरपाचे आनी होम स्टे म्हणून रजिस्टर करपाचे. ते होम स्टे म्हणून रजिस्टर केले, काम सोंपलें. तो थंय गॅस घेता डोमेस्टीक, लायट घेता डोमेस्टीक, उदक घेता डोमेस्टीक. आनी आमचे गोंयकार भाव हॉटेल घालून बसतात, ताका मात सगळ्यांक कमर्शियल गॅस. आतां हॉटेल पसून बंद जाली, वॉर जाला म्हणून थंय गॅस मेळना, कमर्शियल गॅस बंद केलो. कमर्शियल गॅस बंद केलो, ह्या अपार्टमेंटांतलो हॉलिडे होम्सांतलो केलो ना. कित्याक? दॅट इज डोमेस्टीक. तो ट्युरिस्ट येत आसा, त्या हॉटेलांनी रावत आसा. ते लोक भायले, ते भायले लोक येवन हांगा फ्लॅट घेतात, ते फ्लॅट घेवन आपलो पयसो घेवन प्रॉफीट घेवन भायर वतात. आनी हांगच्यान ते जे कितें येतात तेय बी सगळी गिरायक हांगा गोंयकारांक घालनात. सगळी गाडी हे भरून हाडटात आनी वतात करपाक. हो धंदो चल्ला. आनी ह्या धंद्या खातीर हे जमनीचे
अशे तरेन विकप चल्लां आनी प्रायस खंयच्या खंय पावयल्यात. भावानो आनी भयणानो, वतना एकूच गजाल सांगता आनी सोंपयता. प्रत्येक मनशाक दोन आवय असतात. प्रत्येक मनशाक संवसारांतल्या दोन आवय असतात. एक म्हाका तुका जल्म दिवपी आवय, माय बायोलॉजिकल मदर, आणि दुसरी जाका आमी म्हणटात मदर अर्थ, मातृभूमी, आवय भूमी, ती आमची आवय. म्हज्या आनी तुज्या मायक आनी पायक पावणेर कोणें काडलो जाल्यार आमी वोगीर रावतले. ताका विकून दिलो जाल्यार वोगीर रावतले. तांचे कुडके कुडके करपाक स्टार्ट केली जाल्यार वोगीर रावतले. मागीर आमच्या आवय भुंयचे कुडके करून विकपाक सोदतात जाल्यार आमी कशे वोगीर रावपाक शकतात? रावतले आमी वोगी? मोठ्यान सांगात आनी सांगतना हे सांगात आनी तितल्याचेर हांव सोंपता. हांव स्लोगन दिता. पयलो, आनीक सोंसून येजो. तुम्ही स्लोगन दिवपाचो. इनफ इज इनफ. इनफ इज इनफ. आणि मोठ्यान जाय, इनफ इज इनफ. जय संविधान, जय गोंय, जय हिंद.